खंय तरी विजय सरदेसायान एक लेटर केला सीएमाक ती शेतां जी आसा ती परती करची म्हणून ट्रक टर्मिनसा लागून दिल्ली ते तुमी कशें पळयता? ताणें पयलीं बंगलोय पयलीं परतो करचो पडटलो. तोय शेतांनी बांदिल्लो आसा, तोय पण ताणें पयलीं आसा तोय परतो करचो आनी मागीर तें हें उलोवचें. हाजेर तुका हांवें रिप्लाय दिवची शी दिसता. हां खरें सांग तुका, खरें काळजाक हात दवरून सांग म्हाका, हाजेर हांवें प्रत्युत्तर दिवप? अरे भाजपाचो अध्यक्ष मरे मातशें कितें तरी दवर मरे. हो जमनी रिटर्न करपाचो सब्जक्ट हो विशय हाडलो कोणें? ताणें हाडलो. ताणें सांगलें की सजेशन आपूण दिता, ती जमनी दिता म्हणून तुवें सांगिल्लें. हांवें केन्नाच जमनी दिता म्हणून सांगूंक ना. हांवें जमनी ट्रक टर्मिनसाक वापरल्या ताजे विरोधान स्टँड घेतलो. हांवें घेतिल्लो तेन्ना हांव नवो आमदार जाल्लो. तेन्ना फादर बिस्मार्क म्हणून तो येवन ताणें मिटींग घेतलेली. थंयचे शेतकार वचून जिते आहा आनी हो आमदार जो पडलो 3दा तोय जितो आहा. ताका याद आहा जाल्यार नकळो तो विचार दी. आनी इश्यू केलो की आमी हांगा ट्रक टर्मिनस येवंक दिवचे ना. मागीर आमी झगडले आनी तो ट्रक टर्मिनस बंद उडयलो. आतां फॉर द पर्पज ऑफ एक्विजिशन जी जमीन एक्वायर केल्ली ती त्या पर्पजाक वापरूंक ना म्हणून एक ग्रावंड की जमीन रिटर्न करची म्हणून हें ताणें म्हणलां आनी तो व्हडलो सारको व्हडल्या पक्षाचो व्हडलो प्रदेशाध्यक्ष तो. म्हणटकर तो मुखेलमंत्री ताजें आयकता. कशें आयकता तें तुका सांगलां हांवें. ताणें ताका पेट्रोल पंप दिला बीन म्हणून. तो पेट्रोल पंप कांय ऑप्शन जावंक ना. ताणें ताका दिला आनी ताका नांव दिलां बेस्ट ऑप्शन म्हणून. हें बी सगळें ताणें केलां. म्हणटकर हांवें म्हणलें की हो जर इश्यू ताका फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार हांवें लेटर बरयलें कोणाक मुखेलमंत्र्याक की तुजो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा ती जमीन परती दिवची, हांवूय म्हणटा ती परती दिवची आनी शेतकारांक जमीन परती दिवची म्हणून. सो हांवें ती म्हणलें. आतां तो म्हणटा हांवें घर परतें दिवचें. तें शेतकारां बरोबर एक्वायर केल्लें तें ताजेर हांवें घर बांदलां. कित्याक आसा म्हणटा तो सारको ना. खरें चॅक करचें पडलें कितें घुसपालां कितें तें म्हाका कांय कळना. केन्ना केन्ना हे जॉयंट वेंचर आहा पळय ते मनशाक आवटो करतात. आनी माय तापला म्हणल्यार जाणा तुमी मे म्हयनो अजून सोंपूंकूच ना. जुनान पसून मे म्हयनोच आहा, पावसूच पडना. माय जेन्ना तापता तेन्ना मनीस कितें ताजे नेरवां फ्राक जाता. ही नेरवां फ्राक जाल्ली केस ही. घर परतें दिवपाचें खंय कोणाक दिवपाचें? हांवें म्हज्या बापायक दिवंक जाता, भाटकाराक दिवंक जाता, सुवारीशाक. तातूंत दामू नायक खंय आयलो मदीं. कितें सारको आहा मरे तो. कितें तुमी विचारा मरे ताका बाबा एक कितें उलयता काय. तो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो हो आयिल्लो कोण रे तो सुपरिंटेंडंट. ताका सांगता हांव ते मानिकोमाचें एक हें घाल म्हणून हांवें. हां IPHBचें एक सेल फातोर्डानूय जाय पडलें काय म्हणून कळना म्हाका कितें उलोवप तें. चिंतून उलया म्हूण सांग मरे ताका. दामू नायक इतले लेवलाचेर पावूंक शकता म्हणून म्हाका शॉक जालो हें आयकूनच. तूं परते दी म्हळ्यार कितें ती घर परते ती कोणाक दिवं? म्हज्या बापायक दिवंक जाता, बापूय गेलो वयर म्हजो. कोणाक दिवं आतां? सुवारीशाक दिवं? दामू सुवारीशाक सोयरो कोण कितें आतां उलयता तो? असलें हाजेर उलोवपाचें कितें